दी ओवरऑल स्कीम आणि हे आमचे आयज इनॉग्रेशन आसा वॉमर हे आमचे शेडिंग मिशीन सो त्या पासून आमी हांगासर एकठांय जाल्यात आनी पयले सुवातेर आयज आमचो गोश्ट दुखेस्त दीस म्हणटा तसो कित्याक आमचे सो भाव जे दोणांक गेलेले तितून ते चॅम्पियन जावन मेले सो त्या पासून आमी खूब दुखी आसा कित्याक आमच्या गांवांत ते दोणांक थोडे भुरगे गेलेले सो ते सुरक्षीत आहा म्हणून आमी खोशी जावना पूण तरी पूण आसतना आमी आमच्या लोकां गोंयच्या लोकां जनते बराबर आमी हे दूख परगडटा आनी एक मिनीट आमी सायलन्स मागता. थँक्यू. आयज तरी पूण आमी हें फंक्शन कित्याक करता की ते आमचे भाव तिगूय जाण चेन्नयसान येयल्या हँड ओवर करपाक फ्रॉम द कंपनी सो त्या पासत आमी आनीक टायम घेवना कित्याक तांकां आयज सांजे वचोंक जाय पडटा त्या पासत आमी म्हटलें आमी धाकटेंच फंक्शन करुया कोणाकूय आपोवंक ना आमी आनी हें फंक्शन करून आमी आमचो कार्यक्रम मागीर सोंपोवया. आमचे मध्ये आमचे डेप्युटी सरपंच आसा प्रेसिडेंट ऑफ कोमुनिदाद एंटनी डिसूजा आदले एटर्नी मागीर आमचे बायोडायवर्सिटीचे चेअरमॅन बेनेडिक्ट आनी 5 मेंबर्स आमचो मतायस आमचो BDCचो BDC न्हू आगुस्तीन बायोडायवर्सिटी ओके आनी हेर मनीस आमचे मध्ये कालांगूट एसोसिएशनाचे मेंबर आसा आनी तुमी आनी आमचे सगळे ऑफिशल्स चेन्नयसान येयल्ले आसा. यू कॅन लूक बायोडायवर्सिटी आलेले वर्ष Thank you. Thank you. We are very happy and proud to associate with you. Yeah. Thank you. Thank you. You want to say 2 words? Sure. So we are from Vermeer Corporation. Vermeer is actually a US-based company. We manufacture products in our US factory. We have different business segments, out of which one of our business segment is to cater to the biomass sector, which is the environmental product, and this is a brush chipper. So these machines are used worldwide for tree care operations, where you clear all these shrubs, branches, any green waste. You can clear with this machine, process it, downsize it, and it is used for various applications like it can be used as a compost, it can be used as a biofuel, which is all finally getting into the carbon net zero, which is one of the major objective of the government of India and every state. So this is and we are very happy and proud to be associated with village panchayat Kalangut, and for us the municipal corporations across the country is one of our segment, and this is our 4th corporation across the country. In Goa we already got associated with Panjim and now with Kalangut. Apart from this, we work with Bhubaneswar and Pune. So this is a good opportunity for both Vermeer as well as different corporations in the country. And this will definitely be one of the key products to help us in achieving our mission for Clean Bharat and Green Bharat. Thank you. In the meantime, should we I am Anthony D'Souza, President of Kalangut Komunidaad. We are very delighted to have this missionary today, and we are also proud, along with the Sarpanch and his team, to have this the first panchayat, though it's Panjim in the municipality area, but now this is the first machine. I think it's in the panchayat level. So first panchayat in Goa. So
Joseph is, famous for this type of activities. First, we had a first horseman, garbage truck, we had independent garbage truck also we had. And not only that, he was the first one even to install Dr. Jack Sikara statue in whole of Goa, minus the MLAs of our state. So we are proud to have him with us, and I wish you all the best, Joseph, and get some more initiative. And hope you will give this to our biodiversity. Yes. Thank you. Now, biodiversity chairman. बेनेडिक्ट चेअरपर्सन बायोडायवर्सिटी आयज म्हाका खूब खोशी भोगता कित्याक एज अ चेअरमॅन ऑफ बायोडायवर्सिटी ही एक ग्रीन इनिशिएटीव आनी अशें हांव आयकता तांचे कडेन दीस इज द 4th machine आय थिंक दॅट इज बींग प्रोक्यूर्ड by any municipality or panchayat all across India. And as I see it, it is a very modern machine. आणि अशें आयकता कित्याक ते एकदम इट इज अ ग्रीन इनिशिएटीव. सो आमी जितली बी झाडां पालो कितें आहा सगळें घालून ताचे जेचे पळय बाय प्रॉडक्ट येता तातूंत जायत्यो वस्तू करूंक जाता आनी एज कॅन बी यूज एज बायोफ्यूल ऑल्सो. आतां पंचायतीन खूब इनिशिएटिव्स घेतलेले आसा कित्याक थोडे दीस जाले आतां तो वावूय उक्तो करून घेतला फार्मरांक. हें खूब गरजेचें पडटलें. सो हांव मागता कलांगूटच्या फार्मरांक चड करून हेची आतां पंचायत तर आपणेच्या वाटेन सगळें करता आनी इतले मॉडर्न मिशनरी बी आयज हाडल्या तेणींनी. सो ते हेचोच सगल्यांनी फार्मरांनी मागता तेंचे कडेन ताचो फायदो घेवचो म्हणून. हो आमचो मिशीन हाडला तें. सो हांव तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक खूब फावटी ते गोंया येयले आनी गेले. पूण हेचे कॉस्टींग इज 76 lakhs which is given by the part of the amount is given by VDC for us because 14 finance right 14 फायनान्सान थोडे पयशे दिले आमकां आनी आमी 25 लाख थ्रू पंचायत फंड घातले आनी हे मशीन हाडलें आफ्टर गोईंग थ्रू ऑल द प्रोसिजर्स ऑफ द गव्हर्मेंट. सो कित्याक आमी घेतलें की आमी रस्त्याचेर खूब पळयता झाडां पडटा वो कितें आसता. सो ती रस्त्यारूच आसता ती आनी सगळ्या लोकांक त्रास जाता. सो त्या पासून आमी चिंतलें बाबा आमी आतां हे व्हरोन एका वाड्यान एक दीस आसतलो माक आसतलो आनी आमचो अशोक हील बी इन चार्ज ऑफ दीस. सो तो कितें करतलो एका वाड्यान वचोन एक सुवातेर दवरतले बिशीट आनी सगळीं चुट्टां म्हणटा कोणाची आहा ऑर कितें वस्तू नाका त्यो हाडून एक सुवातेर दवरतले आनी आमी हें ऑपरेशन करतले एका वाड्यान कित्याक सगळ्यांकूच हांगा वस्तू हाडूंक जावच्यो ना. सो त्या पासून आमी अशें चिंतले सगळे 5 मेंबरांनी की एका वाड्यान व्हरपाचें आनी आमी आमचे हेजेर सायटीचेर ते घालतले ऑर एका वॉर्ड मेंबराक सांगतले बाबा तुमी तुमच्या वाड्यान केन्ना येता ते. सो एक सेंट्रल पॉयंट दवरतले एका वाड्याक लायक गावरावाडो एका खंय भितर दवरतले हॉलिडे स्टेटाचेर तिचो धरून सगळीं चुट्टां पाडपाची ऑर गावरावाडो इस्ट सावयलो तिचो सुवात आसा. सो तिचोरूय ते करून आमकां खूब सवलती मेळटल्यो आमकां आनी हो पिठो जो जाता की आतां खूब जाणां येयले आमकां सांगपाक हो पिठो आमकां दियात म्हणून. बट इट इज वेल्युएबल सारको पिठो वेर वी हांव नको आहलो बाबा इतलो वेल्यू आहलो म्हणून एका आमी पिठो करता तेका. सो त्या पासत हांवें आतां चिंतलां की लोकांचे चुट्टां घेवपाची परतून तांकां आनी ती पिठो आहा तांकां मागीर इंडस्ट्रियल स्टेटान विकपाचो आनी परतून आमकां रेवेन्यू येतलो तो. सो हितून आमी खूब गिरेस्त जातले फकत हो पिठो घेवन कित्याक 3 वा 4 कंपनी आमचेशी येयल्ल्यो आतां. सो त्या पासत हांव म्हाज्या पंचायतीक VDCक मागीर 14 फायनान्स सगळ्यांक आमी बायोडायवर्सिटीक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा ते हांगासर येयले म्हणून. थँक्यू. काम रे ते सायडीन जर हांव तुमच्या हातीक करता. अरे फाट करना बायोडायवर्सिटी कोण आहा रे यो मरे यो रे दोतोर यो रे. अरे तूं आतां निमाणो पावलो ते पयशे 15 फायनान्स घेवन आसा चल एंटणी यो रे एंटणी दोन मुहा
ఏం జరుగుతుంది ఓకే